विभागाक निवेदन दिल्लें आसा, मेमोरंडम दिल्लो आसा जे सेंट्रल गव्हर्मेंटान पार्लमेंटान जे बील पास केल्लें आसा हिट एंड रन केस, जाल्यार त्या हातूंत त्या बिलान अशें आसा की जो एक्सिडेंट करता आनी एक्सिडेंट करून जो वता हिट एंड रन जे आसता त्या एक्सिडेंट प्लेसीचेर रावून आसतना जो पळून वता जाल्यार अशा लोकां खातीर 7 लाख दंड आनी 10 वर्सां ताका इम्प्रिजनमेंट. जाल्यार आमी ह्या बिलाच्या अगेन्स्ट आमी एक निवेदन कलेक्टराक दिल्लें आसा. कारण ही जी बील जे पास केल्लें आसा एक्चुली हें बील ऑलरेडी हातूर आसा, आमच्या कायद्यान आसा आनी ताका वेगळी हें आसा, इम्प्रिजनमेंट आसा आनी फायनूय आसा ताका. पूण हें जें बील पास केल्लें आसा हें कोणा खातीर हो प्रस्न येता. कारण प्रत्येक जाण जो गाडी चलयतलो हातूर फकत ट्रक आनी बसींचेच ड्रायव्हर आसतले अशेंय कांय ना. हातूर तुमी आनी आमी आसतले जे स्कुटर जावं मोटरसायकल जे चलयतले आनी अशी समजा केस जाली आनी ते गाडी मारून समज जर पळो जाल्यार ताकाय ही 7 वर्सां 7 लाख ताका पनीश फायन आनी 10 वर्सां ताका पनिशमेंट आसतली. जाल्यार आयज आमी जर विचार केलो जाल्यार हे ट्रक ड्रायव्हरांनी हांगासर सबंद देशभर हें केल्लो संप केल्लो फाटल्या दिसांनी आनी ह्या संपाक लागून हें जें बील आसा तें स्थगीत केल्लें आसा. पूण आमी आमची मागणी अशी आसा की आमी हें स्थगीत जें केल्लें आसा तें डायरेक्ट कॅन्सल करचें म्हणून. कारण हातूर सगल्यांकूच त्रास आसा. हातूर तुमी आसा आमी आसा. फाल्यां सकाळी समजा असो समजा कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार जो गरीब मनीस आसतलो ताका सोडोवपी कोण आसचोना. आनी जो धांवता पळून वता तो आपल्या जिवा खातीर धांवता. कारण आमी पळयता की मॉब जो आसता एक्सिडेंट जालो म्हणटकीर रोखड्याच लोक जमता आनी थंयसर ड्रायव्हर आसा जाल्यार ताका मारता, बडयता आनी अशें करून दुसऱ्या जाणांचे जीव गेल्लेले आमी पळयतात. जाल्यार आमचो एक हें आसा, आमी अशा खातीर हें निवेदन दिल्लेलें आसा की हो जो कायदो आसा तो फाटीं घेवचो. कारण कोणी जो पळून वता तो आपल्या जिवाचो भयान पळून वता. कारण मॉब जो आसता त्या मॉबाक विचार आसना, एकल्यान कितें म्हटलें जाल्यार बाकीचे सगळे फॉलो करता. सो ह्या कारणाक लागून आमचें अशें हें आसा की हें जें बील आसा तें फाटीं घेवचें, डायरेक्ट जें स्थगीत केल्लें आसा तें फाटीं घेवचें. आनी फुडें आमी जें निवेदन दिल्लें आसा तें आमकां कलेक्टरान सांगलां की आमी फुडें हें करतले म्हणून. आमचे जे अध्यक्ष आसा आमच्या द रिफॉर्मर्साचे ते आतां तुमकां सांगतले हेजे संदर्भात. हांव सुभाष केरकर. आयज आमी नॉर्थ गोवा कलेक्टराक आमी हें दिल्लें आसा निवेदन. आनी हे आमी हितून म्हटलेलें आसा की मेमोरंडमान की जे बील हें केलां हिट एंड रन बील, हे बील खंय तरी जे लोक आसा आमचे ड्रायव्हर्स आसा, जे टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसो, जे टेम्पो ड्रायव्हर्स आसो, बस ड्रायव्हर्स आसो, कोणाची प्रायवेट गाडी चलयणारे ड्रायव्हर्स आसो, तर हे ड्रायव्हर जे ड्रायव्हिंग जे करणारे लोक आसा किंवा आमी स्वता ड्रायव्हिंग करणारे जे आसा ते स्पेशली जे ट्रान्सपोर्ट हितून बिजनसान जे लोक ड्रायव्हिंग करता ते गरीब लोक आसा. तांकां पगार एक 10 ते 15 हजार पगार आसता आनी इतल्या पगारार ते आपली फॅमिली चलयता. आनी तांकां जर फाल्यां असो रूल घातलो 10 वर्सां तांकां इम्प्रिजनमेंट 7 लाख तेंच्यांनी भरपाचे जाल्यार ते बाबडे खंयच्यान तितलो पयसो हाडटले आनी खंयच्यान भरतले. लोक म्हणटा हिट एंड रन बरो बील, आमी म्हणटा बरें बील, पूण लोक मारून तो धांवता कित्याक तर फाल्यां ताका एक जिवाचो भंय आसता. प्रत्येक मनशाक जिवाचो भंय आसता. फाल्यां ताका लागून ते धांवता. तर हो रूल आमी कितें म्हणटा, बरो रूल काडला तुमी खरो, पूण हो रूल हिट एंड रन जो रूल आसा तो फक्त ड्रायव्हरांकूच न दवरता. तो रूल जर तुमी दोगांयकूय काडलो फाल्यां त्या ड्रायव्हराक पब्लिकान हात लावप ना, ताका मारप ना जाल्यार तेजेर ती केस पडटली. असो जर रूल काडीत जाल्यार तो ड्रायव्हर पळोवन वयचो ना आनी ताका दिसतलें की आपुणूय थंय रावपाचो म्हणून. तर अशें हे रूल काडला, हो रूल खरो चुकीचो आसा. आनी हिट एंड रन रूल आतां ऑलरेडी आसा. आतां कोणूय कोणाक बेश्टे मारून वचपाक शकना. तोय बी सद्या कायदो आसतना बी हो परत एकदां इतलो स्ट्रिक्ट कायदो काडला, बरी गजाल. पूण हो कायदो दोगांयकूय लागू जावपाक जाय. फाल्यां पब्लिकान त्या ड्रायव्हराक जर समजा जितो मारलो जाल्यार तेजी जबाबदारी कोण घेता, तेज्या फॅमिलीची जबाबदारी कोण घेता, हे बी त्या कायद्यान कळपाक जाय. एकट्याकूच